वेलकम बॅक टू माय चॅनल आनी समजता सगळीं तुमी बरी आसात म्हूण। आनी आज हांव तुमचे मुखार कितें घेवन आयलोलें आसा तुमच्यांनी गॅस करूंक जाता। आमचे सगळे गोंयकाराचे जावं हेरांचे ते जायते फेवरेट जावं आमचे कसलेय फंक्शनां आसूं काजारां आसूं वो कसलेय पार्टी आसूं हे सोरपाटेल म्हणटात ती ही डीश आमचे जेवणाक आसूंकूच जाय। तर आज हांव तुमचे मुखार घेवन आयलोलें आसा पोक सोरपाटेल करपा दाखोवपाक। सोरपाटेल करपा हांवें पोक बेली घेयलो आहा दुकराचे पोटांतुले आनी 1.5 kg हांवें घेतलो आसा। तर आतां हांवें तें बरें क्लीन केलो आहा बरें धुवन आनी आतां हांव तेका मीठ लायतलें। तुमगे टेस्टा प्रमाणे तुमी मीठ लावचें। दुकरा मांस आमी आतां पोटांतू आहा तें उकडोंक घातात आनी हांव तुमकां कितू उदक घालूं जाय तें दाखयतां। हें उदक आहा तें मातशें मांसा वयर एश आसूं जाय कित्याक हें बरें शिजोवंक जाय न्हू। येदोसो हांव तितून हळदी पावडर उडयतां आनी हांव 2 बे लिव्स उडयतां आनी हें आतां बरें शिजती। आमगे हेचे मांस दवरतें बरें शिजोलां आनी आतां हांव तुमकां दाखयतां। हेचो एश कोन्न सुर्या हाती तुमी पोक कोराय सुरेन चॅक कोराय जालें हय तें बरें उकळ्ळां आतां चडूय मोव कोनाकाय। आतां हें बंद कोतलें आनी निवळ म्हणटरी हांव ते धाकलेशे ल्हानशे क्यूब कोन्न कातोतलें। सोरपाटेलाचें मांस आमगेलें बॉयल कोन्न तें रेडी जालो आहा। आतां आमी तेका पीस कोतली। आनी हें उदक घालून शिजयलो तें उदक भायर उडोवपाचें रिपोणा कित्याक तें उदक मागीर घालून आमी सोरपाटेल रांदपा जाय। आतां हें मांस आहा तें फायन क्यूब्सांनी काट कोता। चोडूय हे शॉल्ट दोनाकाय बारीकू कोराय। हेचे सगळे मुगेले फायन पीस कोन्न जाले आनी तेका हांव फ्राय कोतलें म्हळ्यार तेल घायनाकाय हांव तेजे आपूण पेट आहा म्हूण तेल सुळतलें। सोरपाटेला मांस आहा तें बरें भाजोलां आतां आमी तेका काटली। तेका जायती फेट आहा म्हूण तेल सुडोलां सो एश कोन्न मातशें तें तेल आहा तें निसतायन तुमी काडय। हें सोरपाटेल रांदपा हांवें कित मसालो काडला इन्ग्रिडियंट्स काडले ती तुमकां हांव दाखयतां आतां। 20 हांवें काश्मीरी चिलीज घेयले सांग घेयलो आहाय 3 इंच हांवें जिंजर घेयला हेचो येदेशें हांवें आमटाण घेयलो आसा आनी गार्लीक 2 हांवें अशें को व्हड मोठे पोच घेयलो आसा। 30 हांवें क्लोव्स घेयलो आहाय 1/2 टीस्पून हांवें पेपरकॉर्न्स घेयले 2 इंच हांवें सिनेमम घेयला आनी 1/2 टीस्पून हांवें जिरा घेयलो आहा आनी येदोसो हळदी पावडर घालपाचो ही हांवें आंटू विनाग्र घेयलो आहा। कोणाकू भायर बी धाडपा जाय जाल्यार तुमी विनाग्रीनू आंटू जाय ना जाल्यार येदेशें उदक घालून तुमच्यांनी आंटू जाता। आतां हांव मसाला आहा तो आंटूंक घातलें 1/2 टीस्पून हांव हळदी घातां 1/2 टीस्पून हांव पेपरकॉर्न्स उडयतां आमटाण घेयली ती उडयतां हांव 3 इंच जिंजर हिचे हांव सगळी गार्लीक उडयतां गार्लीक क्लोव्स आनी हांवें 20 काश्मीरी चिलीज घेयलो आहाय
हाफ टीस्पून हांव जिरा उडयता आनी हांव इल्लीशी विनाग्र घालून हांडटलें. तिकी आनी कालाफूर आहाय ती हांव मागीर वांटूंक घातलें. हें बारीक जाल मुटरी मसाला हो मुगे बारीक जालो आहा आनी आतां हांव तिकी आनी कालाफूर उडयतलें. आता बारीक ते हांडटलें. 4 हांवें मोठे पियाव घातलो आहाय सो बारीक ते आतां आमी होणा भाजतलीं. तुमच्यांनी येदेशें तेल घालपाक जाता ओ तेची दुकरा मासा फॅट येयलो आहा तेंच पासून घालून भाजूंक जाता. आमगेलो पियाव आहा तो चोय बरो भाजला. आतां हांव तितून मसाला घातलें. मसालाय बी बरो मातशें भाजूंक जायो. एक 2 मिनटें हांव मातशें हें कोतलें मसाला. मांस भाजून दवरलें तें सोरपाटेलाचें आतां हे हांडीक घातां. मातशें तेका बरो मसालो हें जावपासा मातशें 1-2 मिनटां आमी होणा परत तेका तोडशितलीं. सोरपाटेलाचें शिजयलो तें उदक काडलेलो तें आतां हितून घातां. आतां हें बरें शिजयतलें. तितू आमच्यांनी आतां साकर जाय जाल्यार आमच्यान घालूं जाता. साकर मीठ कितें जाय तितलें. 3 टीस्पून हितू साकर घातां. तुमच्यांनी आनी जाय जाल्यार तुमगे टेस्ट कोण विनाग्र बी तुमच्यांनी घालूं जाता. आनी तें एक 10 to 15 मिनट्स हें बरें शिजदी. सोरपाटेल आमगेलें हेचें बरें शिजोलां. बरो कलरूय येयला आनी आख्खे मगे घरां बरो आरोमा सुडोला सोरपाटेलाचो. चोय म्हाका जाय ते भाशेन हो कलर येयला. अरावंड 10 to 15 मिनट्स हांवें तेका बरें शिजयलां आनी आतां तें जालां. एक तिचोय लास्ट हांव एक सांग उडयतां बरी वासा लागून. सोरपाटेल मुगेले रेडी जालो आसा आनी हो जावन आसलो म्हजो एक रिक्वेस्टेड व्हिडिओ. एक टिचरीन सांगलोलें सोरपाटेल रेसिपी दाखोवया म्हणून. तर सगळ्यांनी तुमी म्हजी ही रेसिपी तुमी ट्राय करची आनी म्हजो व्हिडिओ आसा तो प्लीज लायक शेअर आनी सबस्क्रायब करात. And thank you and God bless you all.